लोकांना बोरे गुट्टा पुन्हा आम्ही तुझो गोट्टा आणि आता लागून आम्ही गोंयकार वाटी मुट्टा सांगतो एक वोट सांगतो एक समूत आमचा गोट ते गोंयावत म्हणून एकल्या भावा काढता मागीर आमचो सुमा काडटा गोंया भितरले तूं गोडटा आनी थोडा तेंपान आपल्या मुजराय भाव काडटा. हें आमगेलें कांतार सुर्गेस एम बोयरा गेलें तेणें कांतार म्हणलें जायतें आनी तें जायतें तेणें कांतारां म्हळें गोंयांक कितें करून बोल्ले भायले लोक येवन बोलो आनी आख्खें गोंय काबार जालें तेगे सगलीं कांतरां हांव आयकोता आहा आनी म्हाका दूख भोगता आनी तेणें सगलीं कांतरां म्हणून तीं आयज पर्यंत सारक जालां सगलें म्हणजे मिगे भाशेक कितें हांवें तो एक विडियो घायलेलो तो वायरल जालो गांठयां कितें गांठी म्हणटाय काय म्हूण चोय आरे बाबा बॉस तुका बॉस म्हणटा तूं कित्याक बॉस म्हणटा तुगे आतां दुडो आहाय तुका रायट आहा कळ्ळें आनी तुमी आतां मेजॉरिटी जाले गोंयांत जायते मेजॉरिटी हांव नको तुमी ते एकठांय जावन म्युन्सिपाल्टी वोटींग कोत्ता ते आनी ते पार्टी तुमची गरज आहा इन फ्युचराक देखून तुमी आतां गोंयां एक सीट मागोंक कोताय कळ्ळें MLAचें सीट मागोंक कोताय आतां तुमकां आमी एका एक टायमाक सीट दिलें आनी फाल्यां आतां तूं कोर्तालें सीट मागोता फाल्यां तूं बाणाल सीट मागतलो आनी मागीर थोड्या तेंपान तुमी आनी खंय बसतले म्हापसा बसतले पणजे बसतले बेनावलीम बसतले मागीर कितें तुमी तामनासून तुमी चोडोत रावतले एक पाटी गोंय सरकारान कारवार मागलोलें गोंयां पूण तें दिवूं ना आतां तुमी येयले ते बोल्ले सगले आनी बोले नो प्रॉब्लम काम करपा जाय सगलें गेलें पोट हांव ना म्हणा हांव कोणाकूय हेट कोना आमले बिजनस आहा नुस्त्या बिजनस आहा जायते मानाय काम कोताय जायते घरां काम कोताय थोडे कोणाय घर सांबाळटाय ते UK आयलँड जर्मनी खंय गेले ते आपणाक गेले रागताय जायते ते हांव परत नांव कोणा तेंकां लामाणी म्हणटाय गांठी म्हणटाय जाय म्हणटाय ते रागान कोण म्हणा ती जात ती जाण्याक गेली सो हांवें कोणाकूय हेटेज म्हूण केलें ना आनी हांव कोणाकूय पार्टेकूय हांव सपोर्ट कोना कोण जावन ती म्हणजे एक काळजांतलें हांवें गोंयकार म्हूण हांव म्हणजे एक सांगता आनी म्हजे भाशेन जायते जाणां मुखार सोनाय कित्याक आज काल कोणें कितें म्हळ्यार रोखडें ताका अरेस्ट कोताय केस करताय आनी कितें कोण काबार कोताय सो जायते जाण ते भायले लोक आमगे हॉटेलां काम कोताय नेपाली आहाय आमगे माड्रासी आहाय आमगे मारवाडी आहाय शॉप चलयताय जायते ते आपणागे सगळें काम कोताय फॅमिली हाडटाय जायते हाडून चोडून ते एक आहा ते 4 करून सगळ्यांक दिताय आनी ते पयशे दाखयताय ते बरें जीव दिवन काम कोताय आमगे गोंयकारांक काम जाता पूण आमकां सुसेगाद जियेवपा जाय जायते गोंयकार चेंज जाले जायते गोंयकार आमगेले तांकां हेल्प कोताय कळ्ळें पॉलिटिकल इशू पंचायती पासून आतां सांकवाले ती एकली बायल येयल्या जायते गांवांनी कोट्याले तुमी येवपा कोताय बसोले मेजॉरिटी गेले तुमी तो फायद काडला गोंयकार नाय म्हूण गोंयां हाल्या आमकोडे पोर्चुगीज पासपोर्ट आहाय आमच्यान बसपा जाता कित्याक बसपा जायना आमगे आधार कार्ड आहा पॅन कार्ड आहा सगळे आमकां रायट आहा आमी हे गोंयांत जल्मून आले आमकां कित्याक रायट ना आमकांय रायट आहा तुमी आम पोर्चुगीज म्हणटाय प्रमोद सावंत CM आमकां विवा दे गोवा विवा दे पोर्चुगल म्हणाक म्हणटा आनी हें एक दुसरो पॉयंट आनी आमगे हे भाशेन आमी रेवेन्यू तूं पयस धाडटाय तूं लोक भायर काम कोता कुवेट सगळे गल्फांनी काम कोता भायर अमेरिका बी काम कोता पयस धाडटा रेवेन्यू मेळटा इतू पयशे मेळटा तुमी रेवेन्यू दिनाय तुमी बारीक शॉप घेताय बारीक भाजी पालो इंगताय सगळे आहाय ते कन्नडा आहाय ते भाशेन केरळाचे आहाय ते भाशेन तामिलियन आहाय जायते खातीर गोंयां आहाय गोंयां भंगार म्हणटा तुमी येताय बसताय आनी तुमी जियेताय आमी भायर गांवां काम कोताय जाय जावन लोक म्हणटा
आमी गोंयकार गांठी भाशेन काम कोताय वय आमी गांठ्या भाशेन भायर घालून काम कोताय पूण तुजे भाशेन आमी हिंगा थिंगा आगो मुतून बसनाय आमी पयलीं बसताले ल्हानपणी आमी तें आतां शिकून तें चेंज जावपा जाय तुमी आतां तेंच आहाय खूंय वोसोन तुमगे हें कोताय आनी तुमकां आनी थोड्या गोंयकारां न्हू आमगे हार्यान ट्रॉलराचेर जायते नुस्त्या नांव काणा तेमी माने हाळे तेमी हे भाशेन मुखार पंचायती मुखार हे सवलत्यो करपा जाय आगपा मुतपा टॉयलेट्यो रेस्ट रूम करपा जाय पूण केल्या देखून तितून लोक वचना तेंकां भायल्यान बसों जाय हें बंद करपा जाय तुम म्हणटाय एड्युकेशन आतां तुमकां एड्युकेशन गोंयांत तुमी शिकोन तुमी आमकां शेपो सांगताय हिंदीन म्हणो जिस तालीम में कहते उसी तालीम में तुकताय अशें करून जिता जे भशेन तुमी चिंताय तेज भशेन तुमी मागताय अशें करून कोनाकाय तुमी आख्खें गोंय घेवपा रात कोताय तुमगे कितें दिसोना म्हाका एक भाशेन प्रॉब्लम काय ना काम कोराय सगल्यांक कोरायट आहा काम करपाक कळ्ळें सगल्यांक आख्खे हिंदी काम करपाचें आमी गोंयकार भायर कर्नाटका आहाय महाराष्ट्रा आहाय पुना आहाय जायते भाशेन काम कोताय दुसऱ्या गांवांत बेंगलोर आहाय ते भाशेन थिंग तर गोंयकार आमकां सीट मारल्यार तुमकां दितोले दिवपानाय कोण दिवपानाय थिंगाय काम कोताय आमी गोंयकार बरे भाशेन म्हारोग पयस म्हूण स्कॉड रावपा सोदताय भाशेन लुटून चिपून रावनाय तुमी आतां हिंगा गोंया कोमदाची जमीन गेल्या सगल्यो जुवारी नगर आतां ती कुर्तोरी गेल्या कोलवाई आहा मागीर बेनावलीमूय आहा सगळें तुमी शेतां बेतां कोणागे ना चोयलें लुगार बुगार कोण रावता तें चोयलें थिंग रावपा इल्लें करून आख्खी बाट गेली आख्खे लुगार तुमी रावताय तुमकां कापोसो जाल्यार हिंग तें घे गोरबाट जायते आमगेले भायले लोक गोरबाट करून तूं कोस करून ते बेलपुरी गाडी आनी भाजीवाले जायते ते हाडून दाबाड सांगें केपें इल्लो गोर घेवन आपणागे हें कोताय सुवात घेवन बरे भाशेन रावपा वताय गोरकान ते भाशेन कोराय तेश कोन्न प्रॉब्लम ना म्हळ्यार तुमी मागताय ते भाशेन गोंया आमगेली मांय कोणू आपणागे मांय दिना वोद करून कोणें ओडून तुगे मांयक तूं ओडून दितलो ना ही गोंय आमगेली मांय गोंया आमगे गोंयकारां गेले म्हणजे सगल्यांक कोरायट आहा गोंयकारांक आमगे ही दवरत हे भाशेन कोताय जाल्यार हालीं आमच्यान ते लंडन आहाय ते थिंगारांतले तुमकां दिसना ते लंडन आहाय ते अमेरिका आहाय ते आयलँड आहाय ते दुसऱ्या गांवांनी रावताय ते गोंयकार थिंगारांतले ते येतले केन्ना पूण ते येतले ही जमीन तेंकां आमगे गोवोरमेंटचो गुन्यांव ना गोंयकारांचो गुन्यांव जायते गोंयकारांचो गुन्यांव म्हारग पयशां लागून हिंगताय लोकांक भायल्या लोकांक तें गोंयकारांक कोण दिना दीस इज द बिगस्ट प्रॉब्लम गोंयकारांक गुन्यांव हांव तुमचो गुन्यांव कोना आमगे गोंयकारांक जायतो गुन्यांव हाल्यार म्हाका घर घेवपा जाय हाल्यार म्हाका एक फ्लॅट घेवपा जाय तूं म्हारग हिंगताय गोंयकारूच आनी भायले लोक हिंगताय चोय नॉर्थ गोवा चोय आख्खें हिंगतें घेवन काबार भायले लोक दिल्लीकार आतां गोंयकार रोटा तेका लागून जायते पाटी म्हाका राग येता गोंया हे भाशेन येवन भोरपाक जाय भोल जाल्यार मागीर ते लोकांक बूत कोटोली आनी जायते पंचायती लोकांनूय पंचायती गोंयकार तेमी कांय ना रे ये रे गे रे आमगे मनीस म्हूण तुमकां दिलें सगळें कोलवा चोय आमलो गांवचो हांव दुसऱ्या गांवां उलयना आमल्या गांवांत कोलवा उलयता कितें केलें चोय एकले बसयले उलय ताणें सगल्यांक कोण बोले आतां धाडपा जायना कोणाकूच जाणावपा जायना कित्याक ते जाणागले पेपर वर्काचे आहा सगळीं गोरबाट विकून ते रेडी सगळे कोणी हॉटलांनी गाडे गायले आनी कितें गायलां सगळें घालून तुमी आतां मेजॉरिटी गेले तुमी आतां गोंयकारांक भिवोवपाक कोताय गोंयकार भिवपानाय गोंयकारांक तुमी नोकोय गोंयकार तुमी समजनाकाय गोंयकार निर्लो आहाय म्हूण चालू न्ही